मोच्या मोगाल भावा भयणांदो, माय लविंग ब्रदर्स अँड सिस्टर्स, सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. सकाळची पळयता का देव बरी सांज दिवं कोण सांजची पळयता का, आनी देव बरी रात दिवं कोण रातची पळयता का. राती कामाक गेलें, लेट जालो मातसो, आनी आतां बेगीन उठलें आनी म्हणलें इल्ली च्या कोतलें फास्ट ती पळय, आनी इल्लो शिरो केलो. ओके, आनी म्हाका शिरो हॅलो दटी फेलो. ओके पळय, ओके शिरो केलो हांवें, शिरो केला आतां. तो आतां हाताली आमी हांडयेन. म्हाका सांगाय तुमी ल्हान आसतना आमी हांडयेन बा कोण पुसूंक वयताले ती हांडी बिंडी रोखडी हांडी के शिरो बिरो केलो न्हू रोखडे खावपाक अशें करून हांडयेन अशें करून कोण हांव वयताले पयलीं. हांव म्हणलें मामी म्हाका जाय हांडी पुसूंक म्हाका जाय म्हणटालें हांव. हांडी कितें खावपाक गोडशें बा केल्यार न्हू, पिलो आटोल बिटोल केल्यार न्हू, आटोल बा हें पळय हांडयेन पुसून न्हू हांडयेन पुसून हावपाक हांव पयलें कळ्ळें न्हू. आनी हांडयेन पुसून हावपाक पयलें हांव हें पळय. ओके, आनी हें केलां 2 प्लेटी केल्या 2 प्लेटी हें पळय. आनी च्या केल्या म्हागातल्या च्या माय कप. लायफ इज ब्युटिफूल रायड. म्हाजें लायफ इज ब्युटिफूल रायड. चेड्याचें कप म्हाजें. एन्जॉय द लिटल थिंग्स. एन्जॉय द लिटल थिंग्स. म्हाजें चेड्याचें कप हें. म्हाजें चेड्याचें एन्जॉय द लिटल थिंग्स. आनी म्हाजें कप पळय, म्हाजें कप कितें लायफ इज ब्युटिफूल रायड. ओके, सायकल हा म्हाजी सायकल. बरी जाल्या म्हाजी चाव पळय. ओके, आतां मेन थिंग कितें सांगूंक गेलें हांव चाव म्हाजें. तुमकां खबर आहा म्हाजी सगळी स्टीलची आयडनां. स्टील हांव सगळी स्टील यूज करता पळय. स्टील सगळी म्हाजी आयडनां स्टिलीची. ओके, पूण चायेचें कप स्टिलीचें हाडलें म्हाजें, पूण तें म्हाजें वंट लासता म्हणून तें दवरलां थिंगा यूज करना. ओके, ती खबर सगळ्यो बरी आहाय. आनी शिरो खावपाक येयाय सगळीं पळय. बरो जाला म्हाजो शिरो बेस्ट जाला. ओके, आनी बरी च्या पिलें. गेलें बेगीन हांव म्हणजे घराच्या हांगाचें बेगीन गेलें. लिपस्टीक मातशी लायली लिपस्टिकीक. ओके, पिंक कलर लायलो. गिफ्ट पडलो पळय तो. कितें जालें आंटू खबरू कितें सांगूंक तुमकां एकला चोडकोन जाणटो हांवें एक न्हू आतां कांतार आयकलें. आतांच हांव म्हाजें न्हू कुजनान बसलें म्हणटच हांव कांतार आयकतां. हांवें एक कांतार आयकलें पळय. हें कांतार आयकलें हेजें कांतार आयकलें आतां हांवें. कांतराचें नांव कांकोण. ओके, कांतराचें नांव कांकोण. आनी तें हूंय ज्युनियर रोड आमचो लेट जो रोडाचें आमचें लेट ना सोसरान नांव तो. तेका सुर्गीचें सूख फावो जाल्या पुरो. आनी कांतार म्हणलां हे भुरग्यान ह्या हेणेन आमचो मिलाग्रीस कोण तो दिश्टी पडना मुगो गो तो मिलाग्रीस आल्मेदा हूंय तो. ओके, आनी ते शाहून हें पोस्ट केला दिसता म्हाका. ते शाहून पोस्ट केला आनी तो हेका एड केला टॅग केला आमच्या पळय आमच्या मिनीन बाबाक टॅग केला म्हाज्या भावाक. ओके, मिनीन बाबाक म्हणटच त्या कांतार आयकोंक गेलें हांव. ते कांतराचें नांव कांकोण आनी ते मिलाग्रीस आल्मेदान म्हणलां. ओके, म्हणटच म्हाका ते कांतराचें इतलें लायक जालें म्हूण सांगो तुका. म्हणजे तूं जाणा म्हाका कांतरां सगळीं लायक. कोंकणी मोगी हांव म्हणटच हांव कांतरां अशें करून पळयतां. म्हणटच हे कांतरान कितें आहा जाण तूं एक स्टार्टिंगान म्हणलां पळय स्टार्टिंगूच म्हणून दाखयता. दुसऱ्याची वस्तू वेन आपली मोडत जाणा जागोराक तुच्या वोड पेसाव देखून बारकायेन कोसाक लाई उतराम केवचे आदी तुजेर माल दिसाव. कळ्ळें न्हू कितें तें एक गांवांत हूंय लिना म्हूण आहलें न्ही लिना म्हूण. आनी ते रातचें एकलें पडटा म्हूण रावपाक रातचें एकलें जाता म्हणटा रावपाक हूंय.
बसया मातशें बसता हांव रातचें एकलें जाता म्हण घरा रावपाक म्हूण तेणें लुईजाक म्हण आपोवन हाडलें खंय आपणागेर रावपाक यो म्हूण न्हिदोंक यो म्हूण रातचें आतां आमी पयलीं आदले तेंपार आमी आमसान आमगे नेबरांगेर वयतालीं न्हिदोंक जावं नेबर आमगेर येतालीं न्हिदोंक 3 घरां आहाय आमचें मोगान हाडलें आमचें थिंगा नेबरां ओके म्हणटच लिनान हुंय लुईजाक आपयलें यो म्हूण आपणागेर आपूण एकलें आहा आनी तें जेवण बिवण दिलें खंय तेणें ओके आनी जेवण जातकूच तेणें कांकोण पयलें मेजार कांकोण पयलें मेजार आनी 7 लिटराचें कांकोण खंय तें 7 लिटराचें लुईजान काडलें हुंय आनी वयलें घरा आपणाचेर लिनान हुंय कांकोण सोदून गेलें कांकोण मेवना तें खूब दुख्खांनी रडलें सारकें आपणाचें कोश्टांचें तें मिनतीचें कांकोण आपणाक जाय म्हूण ओके आनी तेणें लुईजाक विचारलें दिसता कांकोण खंय आहा आपणाचें काय म्हूण लुईजान म्हणलें कितें आपणें तुजें कांकोण व्हरोंक ना म्हूण पळय कांकोण व्हरोंक ना म्हणलें कांकोण व्हरोंक ना म्हणटच लुईजाक लिनाक खबर आहा न्हू कांकोण तें लिजान वयला म्हूण कांकोण पूण लुईजा कशें नेगार गेलें आपणें व्हरोंक ना तें व्हरोंक ना म्हूण लिनान हुंय खूब रडलें दुख्खांनी रडलें हुंय लिना आनी हुंय दुख्खांनी रडलें आनी म्हणजे तेजी कोश्टाचें कांकोण न्हू तेन्ना ती तूं नको तेन्ना एक चेडूं काम करून आपणाचें ती मागीर तूं सांगता खबर आहा पूण काम एक दुकान कोश्ट करून काम केलें कांकोण ना म्हणटच रटोलें न्हू तें खूब रडलें हुंय म्हणटच ते लिनाचें लुईजाचें चेडूं बरें ना जालें हुंय बरें ना दोतोरांक भितरांक दाखयलें हुंय लुईजा चेडून दोतोरांक दाखयलें दोतोरान म्हणलें कांय दुयेंस ना आनी तेन्ना हुंय फादर कोसेसांव हाडलो हुंय फादर कोसेसांव तेन्ना रेतीर कोत्तालो रेती फादर कोसेसांव म्हणून तेका थिंगा घेवन गेले रेतीला चेडूं बरें ना आता म्हणून कोसेसांवान सांगलें हुंय तुमच्या घरांत तुवें कितें केलां वायट दुयेंस कांय मेवना चेडूं बरें आता न्हू मागीर तेका उडकास येयलो हुंय लुईजाक आपलें लिनाचें कांकोण येयल्लें म्हूण तेणें कांकोण दिलें हुंय मागीर चेडूं बरें जालें हुंय ओके कित्याक लिनान रडोन दुख्खांनी शिराप सोडलोलें कळ्ळें न्हू दुख्खांनी शिराप सोडलोलें तेका आनी तुमी न्हू हांव तुमकां इतलेंच सांगता तुमी चिताय आपूण कोणाचें घालता आंगाक भांगार चिंतूंक जाय कोणाचें चोरून हाडलां आपणें कोणाक फोटोयन हाडलां आपणें कोणाक नागोयन हाडलां आपणें चिंतूंक जाय हांव मुगो आजून दुखांचे गोडी करून रडोंक ना शिराप सोडूंक ना आजून हांवें तुमकां आजून शिराप सोडूंक ना हांव मोगान सांगता फेसबुकार येवन सांगता पयलीं तुमकां एक सांगलें येवन हांवें तुमी आयकोंक ना दोग जाणां मनशाक हाडून सांगलें तरी पूण तुमी आयकोंक ना मागीर हांवें सगळ्यांक सांगलें पूण पादिकार एकगोजीन सांगोंक जाय म्हाका तसो न्ही पाटी सगळी खबर कळ्ळें न्हू आनी सगळ्या म्हाका जाणारांक सांगोंक जाय वचून गोंयांत ही खबर कितें म्हाजी ती हांव आजून रडोंक ना आजून शिराप सोडूंक ना आजुनूय चिताय काळीज न्हू हातराचें करनाकाय तुमचे काळीज न्हू हातराचें करनाकाय माप तर बरो तुमचें न्हू सांगोंक जावपाक ना की जातलें तें तुका चेडूं सायबीण माय दिला तुका चेडूं हुंय बालांकीन सायबीण माय दिला आनी म्हाका भांगार म्हाजें मायन दिल्लें कोश्ट करून बेल जाली म्हाजे तुका सायबीण माय दिला चेडूं आनी म्हाका भांगार म्हाजें मायन दिल्लें ओके पळय उडकास दोराय जितली तुमी हेटाय मनशा कडेन न्हू तितलें देव दितलो हांवें सांगलां म्हाजें माय आफ्टर 3 years जाली म्हणटच हांव हुशार हांव रडना एक दीस येतलो आनी न्हू आतां आनी न्हू मातशें मुखार मारता हांव येताना आनी एक हांवें पयलें काल कळ्ळें न्हू फेसबुकाचेरूच आनी तेजे कातरान न्हू कांकोण कातर आयकोया कांकोण म्हूण कातर आयकोया मिलाक दीस आल्मेदाचे आयकोया आनी मागीर म्हाका सांगाय विल्मा रायट आहा रोंग आहा तें जे दीस हांव शिराप सोडटलें न्हू ते दिसा तुमचें स्टार्ट जातलें आनी हांव उठ्ठा पासून शिराप सोडटलें आजून सोडूंक जागोंक ना तुमकां तेन्ना तुमची कावंट आनी जातली स्टोरी ओके आनी आतां हांवें आनी एक पोस्ट आनी एक हें केलां शेअर केलां म्हाजें शेअर केलां की जाणटू तें तो कितें म्हणटा जाणटू तो भुरगो राव आं तेजें नांव सांगना तुका दाखयता तुमकां इतलेंच हो भुरगो पळय हो ओके हो भुरगो बोटीर हा दिसता म्हाका तो बोटीर त्या भुरग्याक कितें सांगलां तूं एक टायमार तुमी सोरपा पसून पातयेयाय पूण मनशाक पातये नाकाय म्हणलां मनशाक पातये नाकाय ओके एक टायमार तुमी सोरपा पसून पातयेयाय म्हणलां तेणें पूण मनशाक पातये नाकाय म्हणलां हांवें पळय हांव तें वॉयस करून तुजो पळय तेणें सांगलां
तेका बाडा कितें फिलींग जालें आसतलें न्हू, तेका बाडा कितें दूख जालें आसतली, तेका गोडे कोणें कितें नागयलें आसतलें, कोणें फटयलें आसतलें, वो त्या गोडे कोणें दुखयलें आसतलें म्हणजे आपणाच्या काळजांतले उमाडे सांगले, आपणाच्या काळजांतले उमाडे सांगले. ओके म्हणटच हांव तुमकां सांगूंक सोदतां विल्मा आयज आतां सांगता. आतां वयता म्हाका कामाक वचूंक वत आतां वयता चेडूं चेडो येता उठला आसतलो पळय आवाज येता च्या पिवपाक जाय न्हू. म्हणून हांव तुमकां इतलेंच सांगूंक सोदता कितें जाण तूं, आमी मनशां कोणाक फटयताय, नागयताय, दुसऱ्याक दुखयताय, तितलो टायम तो कांय जावंक ना आजुनूय. अजून तुमकां टायम आहा, अजून तुमकां टायम आहा. हांव न्हू आख्खी हिस्ट्री घेवन येवचे पयलीं, आख्खी हिस्ट्री येतलें घेवन हांव म्हाजे मांय 3 वर्सां जाली म्हणटच तेजे पयलीं म्हाजे भांगार ते म्हाज्या आंगाक लाय आनी अजून लावंक ना म्हाजे भांगार. आनी अजून शिरापूय सोडूंक ना तुमकां अजून रडोन म्हाज्या हांवें लिना शिराप सोडलें तेश करून अजून सोडूंक ना तुमकां शिराप हांवें. ओके दुसऱ्याक नागयताय फटयताय न्हू. लॉस केन्ना आसता जाण तूं, कोणाक मागोन हायले भोंवोन हायलो असो लॉस ना. जी पळय कोणाक फटयताय नागयताय न्हू तेंकां लॉस, तेंकां लॉस. सजमोलें हांव चड करून येयलें हेका लागून सांगपाक हें. तुमकां कितें दिसतलें आमी आयज विल्मा फटयलें नागयलें हें केलें आनी आमी बंद करता फोन आं फोन मातशें फटयलें नागयलें विल्माक जाल्यार आमी जिखली म्हूण संवसारान माप बोरलें म्हणटच वतलें तें माप. ओके आनी हांव फेसबुकार येयल्लें तें म्हाजी काणी सांगो, म्हाजी लायफाची काणी सांगो, दुसऱ्यांची हांव कांय सांगना. जें पळय म्हाका कितें दिसता सोत तें हांव उलयतां, जें पळय म्हाका सोत दिसता तें हांव उलयतां. ओके आनी हांव आतां वयतां चल. ओके बाय. बरें चिंताय हें कांतार आयकाय, काकोण आयकोयाय. लोक म्हणटाय विल्मा बाय तूं उलयत रावता म्हूण एक तो 2 फावटी. म्हाका कितें घडटा न्हू तें हांव जाणा, म्हाज्या काळजान कितें घडटा पळय तें म्हणजे जें पळय म्हाजें कितें काळजान घडटा तें हांव जाणा. येतोलें हांव सगळें सांगपाक आनी तुमकां सगल्यांक आतां वयता मागीर चाव दिवली आसतली तिका मागीर चाव दिवली आसतली. ओके तुमकां सगल्यांक विल्मा बाईचो तुमकां सगल्यांक हांव शिरो म्हाजो पुसून हाडपाक जाय हांडयेंतलो. ओके तुमकां सगल्यांक विल्मा बाईचो मोग आसूं आनी अशींच हांव तुमचे पासत मागत रावतलें सगळ्यां पासत आनी तुमी म्हाजे पासत मागत रावाय. शिरो सामको टेस्टी जाला म्हाजो एकदम बरो लागला. आनी शिऱ्यान न्हू दूद घातलां वद आनी वद उदक घातलां, इल्ली साकर घातल्या, इल्ली 2 एलच्यो 3 एलच्यो उडयल्या, एलच्यो उडयल्याय आख्योच एलच्यो उडयल्याय आनी 3 कालाफुरां उडयल्याय आनी इनिया रवो बरो भाजला तो तुपान आनी मागीर ते उडयला सगळ्याक उदक सेपरेट तापयन दूद आनी उदक मिक्स करून. ओके आनी इल्लेशें मीठ उडयलां टेस्टाक काय. ओके चल आतां वयता तुमकां सगळ्यांक विल्मा बाईचो मोग आसूं. आनी आमच्या भुरग्यांक हांवें न्हू भायलें खावंक नाय, लोकांक नागोवन फटोवन पयशांनी पिझ्झा हाडून खावंक नाय, तंदुरी चिकन हाडून खावंक नाय, चिकन लॉलीपॉप हाडून खावंक नाय. हांवें म्हाज्या भुरग्यांक घरान करून खावयलां, घरान करून खावयता हांवें पळय एश कोन्न घरान करून खावयता हांवें पळय. शिरो केला आयज. ओके घरान करून खावयला हांवें आनी कोश्ट केल्याय. तुजें अशें नागोवंक ना. हांव विल्मा पीस जावंक ना. जायतें सांगपाचें आहा म्हाका विल्माक. तुमची खबर जायती सांगपाची आहा आनी जायते हॉट न्यूज येवपाचे आहा. ये सिर्फ ट्रेलर है, पिक्चर अभी बाकी है. फुल पिक्चर अभी आएगा. एक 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 स्टोरी. म्हाका कशें फटयलें, कशें म्हाजे भांगार वयले, कितें कितें सगळें सांगपाचें आहा. आनी विल्मा जें दुकां घडयतलें न्हू सुट्टा बसतना तेन्ना तुमची काणी जातली स्टार्ट. तुमकां चेडू सायडीन मायन दिल्लें, म्हाका भांगार म्हाजे मायन दिल्लें कोर्स करून गोंयांच रावोन. उडगा चोऱ्या म्हाजे उतराचो कितें म्हणलां तें हांवें. मागीर रोडनाकाय, मागीर रोडून फायदो ना. आतां थोडी तुमकां सांगता बोप माता दियाय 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 म्हूण मागीर हांव घेवपाक ना. म्हाज्या भुरग्यांकूय सांगलां हांवें हांव जे दिसा मोत्ता ते दिसा काणी स्टार्ट म्हूण म्हाजी आनी घेवपाची गरज ना म्हूण. मागीर विल्माक आसतना विल्माक आंगाक लावूं दी म्हाजें भांगार कश्टांचें. काकोण कांतार आयकाय आनी ते भुरग्यांचें आयकाय. व्हडलीं मनशां फुडल्यान हेंग मारून फाटल्यान सुरितो पयली म्हाका. म्हाजी उलोवन उलोवन काबारूच जावपाक ना. ओके रावताय च्या पिवपाक कामाक वचोंक रावताय. ओके हांवूय वचोंक जाता, 2 काम आहा म्हाका. सगळ्यांक विल्मा बाईचो मोग आसूं. आतां तुमकां कितें तो रॉंग दिसा विल्मा बाईचें हांव शिराप सोडटा म्हणून शिराप सोडूंकूच जाय. कोश्टांचें बाये दूख लागता, कोश्टांचें शिराप सोडटलेंच हांव मागीर. आतां अजून सोडूंक लागोंक ना. दोगांकूच सांगता म्हाजें भांगार आहा पळय तें कोडेन
म्हणजे भांगार हा पळय तें कोडें आनी लिब्रामेती बाकांनी कोडें. लिब्रामेती बाकांनी जालें तें सगळें. लिब्रामेत बाकान आपण बाकान म्हणटा न्हू, लोकांची पुसतात एका नागोयन तेका नागोयन जुलांक पयशे काडून भुरग्यांक चिकन लॉलीपॉप हे हावयले. हांव म्हज्या भुरग्यांक शिरो करून कोणगां उकडून एक दीस तांदळां भाकऱ्यो करून आटोल करून ओल्या भुरग्यांक हावयला हांवें. रेडीमेडी हाडूंक ना. बरें आयकाय, तुमकां चेडूं पुतूर आनी पाट म्हणटा तिसरे पाट म्हणटात हांव. तुमकां चेडूं वेलांकीन सायबीण मायन दिल्लें, म्हाका म्हाजे मायन दिल्लें भांगार रेस्पेराक घालपाक काजराक. तिसरें चेडूं हांव. ओके, तो सगल्यांक विल्माबाईचो मोग आसूं आनी म्हाजे माय लावी ब्रदर्स सिस्टरांक सगल्यांक विल्माबाईचो मोग आसूं. आनी हांव तुमचे पासत मागतलें, ती म्हाजे पासत मागाय. ओके, आय लव यू ऑल. मोग आसूं.